दालना आसानी ती मोठ्या प्रमाणात मांडटा आणि ह्या खाद्य संस्कृतीचो तो आस्वाद घेवपा खातीर जे आसा न्ही की हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही लोक येता आणि त्याच बरोबर विविध क्षेत्रांतले मान्यवरूय ह्या कार्यक्रमांनी भितर येता. म्हणजे आर्टिस्ट येता. म्हणजे आत्ता पर्यंत जे आसा न्ही आमी जी नोंदणी जाली लागीं लागीं देशभरांतल्यान 600 कलाकार येता. कल्पना करात कितल्या कलाकारांची आमकां कलाकृती आमकां पळोवपाक मेळटली. आर्टिस्ट सादारणशे जे स्टॉल जे आसा जवळ जवळ 450 स्टॉल्स भरतली आणि ह्या 450 स्टॉलां भितर सादारणशे 800 आर्टिजन जे आसा न्ही ते आपली कलाकृती घेवन बसतले. आणि ह्या सगळ्या हातूंतल्यान की आमी ह्या वर्सांतल्यान एक म्हणजे जागृती खातीर एक रथाचें आयोजन केल्लें आसा. म्हणजे रथ पूर्ण गोवा परतो फुडल्या 3-4 दिसां भितर फिरतलो आणि एका अर्थान लोकोत्सवाक येवपाचें आमंत्रण जें आसा न्ही ह्या उत्सवांतल्यान आमकां दिलें वतलें. त्यामुळे आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान हांव संपूर्ण गोंयच्या भावांक भयणीक हांव सांगपाक सोदतां की हो कार्यक्रम जो आसा तो 20 तारखेर 6 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें आणि अन्य मान्यवर आसतले. ह्या मान्यवराच्या हस्ते हो कार्यक्रमाची सुरवात जातली आणि त्यानंतर दर दिसाक असो कार्यक्रम जो आसा 10 दीस चलतलो आणि 10 दिसाचो आस्वाद घेवपा खातीर तुमी मोठ्या प्रमाणात येवचे आणि आमकां सगळ्यांक सहकार्य करचें. आणि ताचें विशेष म्हणजे येदो मोठ्या दर वर्सा आयोजन करता आसतना आमकां पुलीस खातें धरून जें आसा न्ही फायर ब्रिगेड पासून की पणजे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पासून ह्या सगळ्याचें सहकार्य मेळटा. आणि त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता की ह्या सगळ्यांक तुमी जशें आमकां दर वर्साक सहकार्य दिताले ह्याय वर्सा सहकार्य दिवचें आणि आमचो 25वावो लोकोत्सव जो आसा न्ही तो जैतवंत करता अशें एक विनंती करता. हां, त्या बरोबर आनी एक विशय आसा न्ही की ह्या वर्सांतल्यान आमी ताजें एक्सटेंशन म्हणून जें आसा न्ही साखळे 1 दिसाचो कार्यक्रम करतले. जे देशभरांतले फोक आर्टिस्ट येतले आसा न्ही तांचो कार्यक्रम जो आसा न्ही साखळे किंवा बिचोली ह्या भागांतल्या लोकांक पळोवपाक मेळचो तो कार्यक्रम जो आसा न्ही 25 तारखेर जातलो. आनी ताजोय आस्वाद म्हणजे बिचोली सांखळी सत्तरी ह्या वाठारांतल्या ज्या लोकांनी घेवचो अशें एक विनंती करता. सांखळी रवींद्र भवन सांखळेच कित्याक म्हणटा हे सायडीक काणकोण ते सायडीचे लोक आसा. काणकोण आतांच आमचो लोकोत्सव सोंपलो न्ही. म्हणजे आमच्याय लोकोत्सवाक देशभरांतल्यान आर्टिस्ट जातले. सावथाचे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आसा न्ही आमी पळयल्यार जायत न्ही सादारणशे 1,00,000-2 लाख लोक ती त्या गेल्ले. परत तें रिपिटेशन नाका खूब दिसां लागीं जातलें तें म्हणून आमी सावथाक करूं ना. एक सांखळी आयोजन करता. एक भारत श्रेष्ठ भारत हें ब्रिज वाक्य कित्या खातीर नाही आज माननीय आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आसा न्ही विकसीत भारताचें स्वप्न दवरलां. म्हणजे आमच्या देशांतली कले संदर्भांतली विविधता म्हणजे पूर्ण देशभरांतले जम्मू काश्मीर पासून विविधता आसा त्या विविधतायेंतल्यान एकता ही दवरपाक जाय. म्हणून एक भारत श्रेष्ठ भारत ही हो कन्सेप्ट आसा न्ही तो आज देशभर जे आसा माननीय पंतप्रधानाचेर चलता आनी ताकाच ती थीम आमी आज गोंयाक आमी ह्या लोकोत्सवा निमित्त दवरली आसा. खाद्य पदार्थ म्हणल्यार पळय ते चडशे गोबी मंचुरियन बी तसलेंच हें आसता. बाकीचे कसले भशेन हें आसतलें कारण ते विविध स्टेटीचे कांय आमी कांय जाणां लोकांक ताजी आवड आसता पूण आमी कांय जे आसा न्ही स्पेसिफीक जे आसा न्ही ट्रेडिशनल आमकां मेळचें अशा तरेचे कांय स्टॉल्स आसा न्ही दवरले आसा. गोवन कुजीन कितें आसता गोवन So, but special कितें any focus of artist कोण आसतले because various parts of the states येता तेन्ना रुटीन आसा तातूंत जर पॉलिश करपाचे प्रयत्न बरे जे कलाकार आसा न्ही ते हाडपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. प्रत्येक राज्यांक समज नॉर्थ ईस्टर्न स्टेटी असो जर जायत न्ही की तांचे जे कांय आयटम आसता पळय ते बरे आसता. म्हणजे ते कलाकार येतले ताचे खातीर रजिस्ट्रेशन हें तें सगळें खूब 1 म्हयनो 2 म्हयने पयलीं करचें पडटा. कारण ट्रेनी येतले जाल्यार तांकां ट्रेनीचे तिकेट आनी बॅगेचे खूब पयलीं करचें पडटा. ही तयारी आमी आमच्या आर्ट लिगरच्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. तुम्ही पळयत जाल्यार स्टॉल्स म्हणल्यार टोटल 475
जेन्ना तुमी इतली स्टॉलां म्हणटा लास्ट टायम इफ यू पळयत जाल्यार इन्सिडेंटूय घडलेले आसा थिंगा सो हाऊ वूड यू टेक केअर ऑफ दॅट आमी ह्या वर्साक कमी केल्ले आसा आनी त्याच बरोबर आमकां संपूर्ण पयला जे मिटींग घेतली पुलीस फायर हांचे सगळ्यांचे मिटींग घेवन आसा की तांच्या जजमेंटानुसारच आमी 470 जी स्टॉल आसा ती तांणी अप्रूव केल्ली आसा. लास्ट टायम तुमी लोकल बरे भशेन बँडां आर्टिस्ट बा धरलेले सो तें आसतलें कितें म्हणटाले बँड आसलेले आर्टिस्ट आसलेले लायक लॉना बा ते सगळे आहले तें आसतलें काय म्हणटा हितून रुटीन जो कार्यक्रम आसा तो काय programs ते? दिसभराचो कार्यक्रम आसा डेलीचो तो तुमकां एक सेपरेट आमी Yes. आणि एक मुद्दा आशिल्लो की जो मेन रोड आसा तो खूप एक्टिव्ह रोड आसा तर पार्किंगा संदर्भात कितें प्लॅनिंग केल्लो आसतलो त्या इव्हेंटाक पार्किंग स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा पळय ऑल्टरनेट पणजी विमानाचा हय. थंय आसतली ओके. आनी आमी स्पेस पळय लास्ट पार्टी म्हाका स्पेस कन्स्ट्रेंट जाल्लो थंय आमी विल बी क्लियर मार्किंग आसतली हां. दॅट विल बी मेंटेन ओके ओके Yes, thank you.